Welcome back. Kursode municipality finally cleared the sewage and rainwater from market area. Sewage was diverted into open fields and people were panicked, fearing epidemics in the area. However, chairperson of Kursode, Anita Naik, says WRD engineers have constructed the nala on a height above the fields. Hence, there is sewage problem. फायर स्टेशनाच्या साइडीन ते नाला आसा ते नाला बलो आसा म्हणून सगळो उदक भरून लोकांक त्रास जाता म्हणून देर आर लायकली केस ऑफ डेंगू मलेरिया जावपा आसा म्हणून इट वॉज हायलायटेड ऑन द मिडिया टीव्हीचेर हांवें चयलें न्यूज जेन्ना चयलें तेन्ना आय सेंड माय बोथ इंजिनियर देर फॉर इन्स्पेक्शन आनी इवनिंग म्हाका त्या भुरग्यांनी म्हाका एक मेमोरंडम दिलो सो मेमोरंडम दिलो आनी दोनी कामां टीव्ही मिडिया गेलो आनी रिटर्न रिप्रेजेंटेशन दिलें जेन्ना हांवें चयलें तेन्ना आमी स्टाफार रोखडो धाडलो आनी आयज सांजेर आमी तें काम कमेस केलें JCB लावून काम आता चालू आसा काम ते आता निवड करपाक कमेस केलें पावसाचें उदक जे साठून थंय उरिल्लें नाला वचपाक ताका चान्स नाशिल्लो ते उदकाक म्हणजे नाला बांदलो तो उंच आसा आनी ते शेताची जमीन आसा ती सकयल आसा लो लायिंग आसा तेका लागून ते उदक वचपाक ताका हें जायना आनी ते WRDन तातून लक्ष घालून ते म्हाका कॉन्क्रीट ते हें करून WRDन ताजेर लक्ष घालून अशें तें करपाक जाय तरी आसतना आमी काल जेन्ना ती मिडियाचे न्यूज येतकीर आमी थंय JCB घालून तें सगळें क्लियर करून उदकाक वाट करून दिल्ली आसा. Earlier, Prudent had highlighted the anxiety of locals of Vastwara Kurchere. They had complained that sewage water and rainwater from the market and surrounding areas was getting diverted into the open fields. They had complained that no authority has taken their adversity seriously. Mayur Naik for Prudent. MLA Mickey Pacheko assaulted junior engineer Kapil Natakar for a public cause. Fatoda MLA Vijay Sardesai has made this sensational statement. Vijay said violence for public is justified. What Mickey did was not wrong. Vijay Sardesai was speaking at kiosk owners function organized to oppose power bills hike. Electricity department paralyzed करतले. Mickey भितर लिपून बसलो आमी छाती फुलोवन बसूंक शकता. एक्चुअली मिकी इतलो लिपून कित्याक पावलो तो म्हाका कळना जर तूं एक कॉजा खातीर तुवें स्ट्रायक केलो आनी लोकां खातीर जर तुवें कितें वायलंस वचून केलें तें म्हाका दिसता सारकें कांय चूक ना तातूंत जेन्ना अन्याय पसून सहन करपाचें लिमीट आसता तें लिमीट जर हाता भायर गेलें सरकार जर बारीक मनशाक पळोवंकूच शकना जाल्यार बारीक मनशाक करपाचें कितें आनी तेन्ना कितें जाल्यार कितें जातलेंच लायटीची बिल कमी करपाची आणि ह्या असेंब्लीच्या सेशना भितर जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता हे असेंब्ली सेशन जातकीर आमी एक मोठो मोर्चा करून एक तर पणजी व्हरपाचो नाल्यार मडगांव संपूर्ण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक घेराव घालपाचे तो इश्यू आमी मुखार हाडले असेंब्लीन उलय हातीर कित्याक आतां चिंती ना क्वेश्चन जर घालूंक मेळना एटलिस्ट क्वेश्चन आवाराचेर जावं कित्याचेर उलय म्हणून. RTI activist Sudeep Tamankar has criticized BJP-led government for taking huge amounts of loans. He says government is burdened under heavy debts. He said many infrastructural projects are pending with the government. या सरकाराक लोन काढून सरकार चलोवपाची पाळी येयल्ली तुमकांय सगळ्यांक खबर आसतली आनी हे लोन काडप कितल्या पर्यंत काडप आनी खंय पर्यंत काडप हेचेर डिटेल आमी म्हायती हक्क कायद्या खाला प्रत्येक फावटी हांव रेगुलरली अशी म्हायती सगळी घेत आसता फायनान्स डिपार्टमेंटांतल्यान. भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान मार्केट लोनाचेर 2,393 कोटी 51,45,400 रुपया आयज पर्यंत मार्केट लोनाच्या नांवान घेतलेले आसा. परत एकदा रिपीट करता 2,393 कोटी 51 लाख रुपया 45,400 रुपया घेतलेले आसा. जे पळय सगळे पळय प्रोजेक्ट पळय जे हातीन घेतलेले आसा तितून कन्स्ट्रक्शन ऑफ ब्रीज ओझरी ब्रीज मागीर 4 बेडेड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मारगांव राजीव कला मंदिर फोंडा सगळे वाचिना हे सगळे पळय जे प्रोजेक्ट आसा हे घाणांक दवरलेले आसा खंय तरी एग्रीमेंटा प्रमाणे आयज आमकां हांगासर दिसून येता. इतली दुर्दशा ह्या सरकाराची आयज जावन पडलेली आसा. Let's take a short break. Stay tuned.